கார்மெல் கீரன் கார்மெல் கீரன் சம்சாராத் பர்கட்டா சதா தேவீ பிரேரன் जाऊं का मी संपूर्ण होलो दिला सुम्यान तर वावूर्या जाऊं कमचे कारण पुत्रांची ऊप तत्वांची धाव पावो कुंशा कुंशा खर गावन गाव पुत्रांची ऊप तत्वांची धाव पावो कुंशा कुंशा खर गावन गाव देवीक मिसा हाडू देसा हरसिले जाऊं तचे पोवित ना हरसिले जाऊं तचे पोवित ना कर्मल कीरन संसार पर गढ़ना सदा दैवी प्रेरण कर्मल कीरन जाऊं कामी संपूर्ण गुरु दिला सोम्या सोम्या तारो या जाऊं कामचे कीरन कर्मल कीरन मुझे बहु मुगार जिस बरखचा भक्ति कनो मगर वीक्षकनो तुमको समेस तक जिजु बलकचा पुनश्यताओं माया मगतो स्वागत आयच्या नियाळाक आम्ही सिराकाच्या ग्रंथांतल्या पंचव्या अध्यायांतले वाचप विंचला ग्रेस्त काय विशांत सिराकाचो ग्रंथ आमकां कितें सांगता तें आतां आमी आयकुया तुजे ग्रेस्त कायेचेर तुजी पातिणी दवरी नाका वा म्हाका जाय तितलें म्हजे कडेन आसा म्हणून म्हणनाका तुज्या काळजाच्या अत्रेका प्रमाणे जियोंक तुज्या वंदवण्या फाटल्यान वचनाका म्हजेर कोणाक पदवी आसा अशें म्हणनाका कित्याक सर्वेस्पर तुका ख्यास्त लायिल्ल्या बगार रावचो ना हांवें पाताक केलें पूण म्हाका कितें वायट जालें अशें म्हणनाका कित्याक सर्वेस्पर भोव सस्नीक बोक्साणें मेळटलें म्हणून पात येवन पातका वयर पाताक करिनाका ताची काकूळ तुवड आनी सगळीं म्हजी पातकां तो बक्षिता अशें म्हणनाका कित्याक काकूळ आनी क्रोध दोनी ताचे कडेन आसात आनी पातक्यांचेर ताचो ताचो राग पेट्टा सर्वेस्परशी परतून येवंक घडाय करिनाका कित्याक औचित्य सर्वेस्परसो राग पेट्टलो आनी ख्यास्तीच्या दिसा तुजो सत्यानाश जातलो अन्यायान जमयलेले ग्रेस्तकायेचेर तुजें काळीज दवरिनाका क्रोधाच्या दिसा ती तुका कसल्याच फायद्याची फायद्याक पडची ना देवाचें उतर हें देवाचें ओडुपकार भवनो आनी भयणीनो सिराकाच्या ग्रंथांतलें वाचप आमी आयकलें जेजू जल्मोंच्या सुमार 200 वर्सां आदीं एका जाणाऱ्यान बरयल्ल्या जाणवायाच्या उतरांचो एक भाग हो जावन आसा आमी वाचल्ल्या त्या वाचपांत ग्रेस्त काय विशांत सत्राय सांगिल्ली आमी आयकली ग्रेस्तकायेचेर आमी पातणी दवरूंक नजो भागार ती ग्रेस्तकाय दिल्ल्या देवाचेर आमी पातणी दवरचे म्हणलो जावन आसा तीर्ल ह्या वाचपाचो देवान दिवचें सकट बरेंच ग्रेस्तकाय देवानच दिल्ली तर ग्रेस्तकाय बरी जाय जय न्हय तर कित्याक सर बायबलांतले जाणारी विद्वान ग्रेस्तकाय विशांत सत्राय सांगतात कितली ग्रेस्तकाय देव दिता तितली आरावंक पुंजावंक आमी प्रयत्न करचे न्हय पहो भिणीनो देवान अब्रहमाक जॉबाक ग्रेस्त केलें पूण ते तांच्या भवार्थान आनी विधेयपणान ग्रेस्त जावन आशिल्ले देवाक तांणी पयलें स्थान दिलें भवार्थान आनी विधेयपणान ग्रेस्त नातलो आपणाची लौकीक ग्रेस्तकाय कशी वापरची म्हणलें कळनासतना ती होगडांक पावता मात न्हय
त्या ग्रेस्तकायेक लागून आपलो ओतमोय तो होगडायता. देखून सुसोम्यान म्हणलें, हें खरें तरी सुवेच्या बिरड्यांतल्यान पाशार जायत, पूण ग्रेस्त मनीस सर्गींच्या राजांत तितल्या सुलाभायेन रिकसो ना. सबार पोवटी ग्रेस्तकाये आमच्या पवित्रतायेच्या वाटेक आटकळ हाडटा. देखून जेजून त्या ग्रेस्त तरणाट्याक आपली सगळी आस्त विकून आपणाचो पाटलाव करूंक आपयलें, पूण ग्रेस्तकाये वरवीं जेजूचें आपोवणें ताणें स्विकार केलें ना. ताका ताची ग्रेस्तकाय साणूंक खुशी नातली. संवसारी दिर्व्या खातीर सर्गींचें दिर्वें ताणें होगडायलें. जेजू की ग्रेस्त इश्ट आशिल्ले. जेजून तांची ग्रेस्तकाय विका आनी म्हजो पाटलाव करा अशें म्हणून सांगूंक ना. बदलाक तांणी जेजूक आपले ग्रेस्तकायेंतलें दिलें. जेजून बापा सांगाता आपणायिल्ली या आपणाक मेळिल्ली सक्कड ग्रेस्तकाय सांडली अशें म्हणटा सांब पावलो. तो सार्वत्रीक दुबळो मनीस जालो. दुर्बळकायेतावन ग्रेस्तकायेक चडल्ल्या व्यक्तीक फाटी दुर्बळकायेक देवांक तितले कश्ट जावंचें ना. पूण ग्रेस्तच जावन आसल्या देवाक जेजूक दुर्बळ जावंक तितलें सुलाभायचें न्ही. पूण आमकां देवाचेर होनवोन रावोंक एक दुलोभायचें लिसांव शिकोवचे खातीर हो ग्रेस्त देव दुबळो जाता. जें कितें ताच्या लागीं आसलें तें सक्कट तो त्याग करता. तर भावनो भयणीनो, जेजू कसो एक सार्वत्रीक दुबळो मनीस जाता, कशें आपणा कसो तो त्याग करता, खाली करता अशें म्हणून थोडो वेळ नियाळ करून पळोवया. पयल्यान पयलें जेजू आपल्या कुटुंबांत दुबळो जाता. मंथनाच्या कुटुंबांत ताका जल्मून वाडोवन येवं येतें, पूण तो जुजे मोरयेचें दुबळें कुटुंब विंचता. हें एक माध्यम कुटुंब. जेजूक देवळांत भेटयता आसतना ह्या कुटुंबान एके शेळये बदलाक पारव्याची एक जोड पिलां भेटयलीं. दुसऱ्यान जेजू वस्तूंनी दुबळो जाता. कोणाच्यागी माठ्यान तो जल्मता, कोणाच्यागी दोणीर बसून तो शिकयता, कोणाच्यागी खात्यार बसून तो जेरुजलेमाक जैते व्हरून प्रवेश जाता, कोणाच्यागी घरा निमाणें जेवण तो जेवता, आनी निमाणें कोणाच्यागी फोणांत ताका निकेपितात. जेजू आपल्या मिसावान दुबळो जाता. दुबळ्यांची पाठ तो घेता. दुर्बळ्यांक बरी खबर परगट करूंक म्हाका पाठयला म्हणून ताच्या मिसावाच्या सुरवेर तो परगट करता. जेजू भावन म्हणून भयणीनो आपल्या पब्लीक जिवितांत दुबळो जाता. खोल्यांक माटी आसात, सुकण्यांक घोंटेर आसात, पूण मनशा पुताक मातें तेंकूंक सयत सुवात ना अशें म्हूण तो सांगता. मात न्हय, आपल्या मिसां वावरा वेळा बऱ्या मनाच्या त्या मनशांचेर तो हुनवन रावता. जेजू सरकाराच्या दोळ्या मुखार दुबळो जाता. तिरवो बांदूंक ताच्या लागीं विचारल्या वेळार ताच्या लागीं पयशे नातिल्ले. तो कितें करता त्या वेळार? पेद्रूक धाडटा. पेद्रूक तळ्यांत गरी घालूंक तो उलो दिता. गरयेक मेळिल्ल्या त्या मास्तलेच्या पोटांत आसलें तें एक नाणें त्या तिरव्या घरांक दिवन आपलो खायदो तो फाळटा. निमाणें भावनो भयणीनो, जेजू आपल्या मरणांत दुबळो जाता. आपणाच्या मरणांत तो दुबळो जाता. ताच्या लागीं आसलो एकच एक दोगलो. ती जावन आसली ताची आस्त. तो दोगलो ते काडटात आनी त्या दोगल्याचेर ते सोडती घालतात. लोकांच्या पयशांनी तयार केल्लो खुरीस आनी फोंड निमाणें ताका मेळटा. कोणगी तसो खुरीस ववयता, कोणगी ताका ताच्या फोंडान निकेपिता. ताची मळणी कोणूच ताच्या लागीं नात. अशें जेजू सार्वत्रीक दुर्बळ जालो आनी अशें दुबळो जाल्ल्या जेजूक देवान वर्तो केलो. ताका अती चड ग्रेस्तकाय दिली. सर्वांनी ताच्या नांवाक मान बगावन
अत्म्यांत ग्रेस्त जायजय म्हणून जाली देवाची खुशी. तर भवन निबिडिनो ग्रेस्त काय येतावन आमकां कसलो अपाय आसा त्या विशयांत आतां थोडो वेळ भर नियाळ करया. आमी देवाक मात्र आराधन करूंक फावो, पूण जायते पावटी आमी चुकोन हें आराधन अदली बदली करता. देवाक दिजे जाल्लो तो मान गौरव आमी वस्तूंक व्यक्तींक आनी थोड्या व्यक्तित्वाक दिता, पूण आमचें काळीज देवा खातीर रचलां म्हणटा भगवंत अगोस्तीन. देवा विणें खंयच्याच वस्तून खंयच्याच व्यक्तीन या खंयच्याच व्यक्तित्वान आमकां तें समाधान तो संतोश ती शांती केन्नाच दिवंकूच जायना. आमकां देव पुजा करूंक आपयलां शिवाय बोंब्या पुजा करूंक आपोवंक ना. पूण आमी कितें केलां, आमी आमकांच भांगराच्या वस्त्रांक पेटलां, तांकां आमी पुजा करता. कोण एक विज्ञानी आसा तो विज्ञानी विज्ञान म्हणल्यार बोंब्याक पुजा करता, कोण एकलो आसा तो धन दौलतेक बोंबे घेवन पुजा करता, आनी कोण आपणाच्या कुडीच्या पाशावाक बोंबे घेवन पुजा करता. अशें आमी सगळां देवाक एकल्याक सोडून कोणाक वा कोणाक कोणाक ना कोणाक पुजा करनच आसता. तुमी एक कुबो पळयला, एक कुबो कितें करता, आपणाक भद्रतेन दवरूंक आपणा भोंवतणी तो धाट शिंप्यो रचता. सदांव त्यो शिंप्यो तो उक्त्यो करिना, आपणा भितरच तो रावता. तशेंच एक ग्रेस्त व्यक्ती, एक ग्रेस्त व्यक्ती कितें करता, आपणा भोंवती सुवार्थाचो दोरो बांदता, आपणाच्या भोंवतणी सुवार्थाचो दोरो बांदता. थंयसर कोणाय की भितर येवंक तो सोडिना, तो आपणाची आनी आपणें पुंजावन जोडलेल्या त्या दिव्याची पुजा करता. आनी एक दीस तो निराशेन जीवघात करता. कित्याक, कित्याक म्हळ्यार ती ग्रेस्तकाय ताका संतोश दिना. इतली ग्रेस्तकाय ताका आसल्यारय ती ग्रेस्तकाय ताका स्वतंत्र दिना, बदलाक ती ताका बंदीत करता. ताका संतोश दिना, बदलाक ताचे थंय आसुल्लो तो संतोश खाण व्हरता. ग्रेस्तकाय उज्या बरी कय, उजो बरो, पूण तो उजो आमी कितें करीचें, केदाळाय बंदोबस्तेर दवरीचे. केदाळा हो उजो आमी बंदोबस्तेर दवरिना, तो व्हड तो उजो आमकां ग्रासिता. ग्रेस्तकाय मेळ्ळ्या तक्षणा आनीक ग्रेस्त जाव्या, आनीक ग्रेस्त जाव्या म्हूण आशा जाता. ही आशा आमची सुटना. तक्षण आमकां मेळ्ळ्या त्या ग्रेस्तकाय विशयांत आमकां लेखावर तो खंय हुस्को काडूंक आमी सुरू करता. अनवरांच्या वेळा देवातय आमी हनवून रावचे शिवाय मनशांचेर या धनाचेर दौलतीचेर आमी हनवून रावचे न्हय, बरवसून रावचे न्हय. सोम्यानच म्हणलें, दोगा धन्यांची तुमकां साखरी करूंक जायना, दोगा धन्यांची तुमकां साखरी करूंक जायना. देखून जायते पोटी आमी कितें करता, ग्रेस्तकाय फाटल्यान वचून देवाक आमी सोडटा, धन दौलतीची साखरी करता. ग्रेस्तकाय आमकां मेळ्ळ्या तक्षणा आमकां एका तरचो हांकार येता, एका तरचो सुवार्थ आमच्या काळजांत भरता. आनी ह्या सुवार्थाक ह्या हांकाराक लागून आमी कितें करता, दुबळ्या जगट्यांक धणसिता. देखून सर सांत भक्त तांच्या जिवितांत ग्रेस्तकाय तावन पयस रावंक प्रयत्न करतात. एखाद्या वेळार ती ग्रेस्तकाय तांकां मेळ्ळ्यार त्या ग्रेस्तकायेक ते लोब दोन रावनात, ती हेरां सांगाता वांटून घेतात. आनी हाका एक बरें निदर्शन जावन आसा भाग्यवंत आसिसचो फ्रांसीस. तो ग्रेस्त कुटुंबांतलो, जायते ग्रेस्तकाय ताका आसली, पूण तो कितें करता, आपणें भयणी ग्रेस्तकायेतय एक वटोवंक आपणें भयणी दुबळीकायेतय दुर्बळकायेतय एक वटोवंक आपणा कडेन आसलो तो दोगलो सयत खाण बापायक तो फाटीं दिता आनी दुर्बळकायेक वेंगता. बरोवन भिडिनो ग्रेस्तकायेच्या अभ्यासाक मूळ कारण आसा फाल्यां कितें घडात म्हणली ती खंत. फाल्यांचें हांवें चिंतीचें, फुडाराक हांवें पुंजायचें,
फुडली भद्रती म्हाका अति गरजेची. देखून कितेंय पूण कर्न ग्रेस्तकाय आपणाय. ग्रेस्तकाय तुका सुभद्र करता, ग्रेस्तकाय तुका संतोष दिता, सवस्काय दिता, लौकीक वस्तू म्हाका संतोष दितात. म्हजो संतोश हांवें पुजायिल्ल्या दिव्यांनी आसा. कितलें चड म्हजें दिर्वें तितलो चड म्हजो संतोश, अशें म्हणून आमी चिंता. हें सूख चिंता असलें म्हूण हांवें सूख चिंताप आमकां ग्रेस्तकाये फाटल्यान धवश करता. हें म्हूण हांवें सूख चिंताप आमकां देवातावन पयस करता. आनी आमी आपणायल्या त्या ग्रेस्तकायेक थंय आमकां एकवटायता. पूण निमाण्या दिसा ही ग्रेस्तकाय आमकां संतोश दिना, बगार आमकां दूख दिता. पूण सुमी म्हणटा आमची भद्रत येवची देवाचेर होनवून रवले प्रक्रियेन शिवाय आमी पुंजावन दवरले ते ग्रेस्त काय जावन न्हय. परत सांगता सुमी कितें म्हणटा. सुमी म्हणटा आमची भद्रत येवची आमच्या देवाचेर होनवून रवल्ल्या त्या प्रक्रियेन शिवाय आमी पुंजावन दवरलेले ते ग्रेस्त काय जावन न्हय. लेखावर्त फुडारा विशांतलो खंत हुस्को आमी सांडे जय म्हूण सोमी शिकयत आसतना तो अशें म्हणा लागलो. पळयात ती अंतराळाची सुकणी, ती ओंपिनांत लुविनांत. पळयात ती शेतांतली काट फुलां, ती गळनांत या ती वळिनांत. सल्मांव राय लेगून आपल्या सगळ्या वैभवांत तांतल्या एका फुला सारको नेसुलो ना, अशें म्हणून सोमी म्हणटा. आनी एका जणाऱ्यान अशें सांगलां, ग्रेस्तकाय दर्याच्या उदका बरी खंय. ग्रेस्तकाय दर्याच्या उदका बरी. तें उदक कितलें आमी पियेता तितली चड आमकां तान उपजता, शिवाय ती उणी जायना. देखून आमी दर्याचें उदक पियोंक वचना. तशेंच ग्रेस्तकाय ती कितली आमी पुंजायता तितली चड आशा आमकां चडटा. आनी की पुंजाया, आनी की चड पुंजाया अशें म्हणून आमकां भोगता. आनी कितली चड ग्रेस्तकाय आमी आपणायता तितलो खंत हुस्को आमचो चडटा, शिवाय तो उणो जायना. ती ग्रेस्तकाय आमचे थावन कोणपणी चोन वर्तीत म्हूण आमकां भंय दिसता. देखून आमचें तन, आमचें धन, आमचें मन, आमची निगा सगळें तें पुंजायिल्लें भद्रतेन सांबाळचे कुशीन वेता मात न्हय. हरेकल्याचो आमकां दुबाव भोगता. आमी पेल्याक लागीं जावच्या बदलाक पेल्याक दुस्मान कशें देखता. पेलो आमकां ह्या आमच्या लागीं आसलें चोन वरीत म्हणून आमकां भंय दिसता. पेल्यातना आमी पयस उरता. देखून भोंवरून विणिनो जाकोबाच्या पत्रांत ग्रेस्तांक कठीण उतरांनी खिंडिल्लें आमकां पळोवंक मेळटा. ग्रेस्त मनीस तांकां मेळिल्लें दिर्वें खंयच्याच खासगी प्रयत्नाद्वारे मेळना म्हूण चिंतून आसले. ग्रेस्त मनीस तांकां मेळिल्लें दिर्वें तांच्याच खासगी प्रयत्नाद्वारे तांकां मेळिल्लें या ताणें जोडुल्लें अशें म्हणून ते चिंताले. तांणी ही ग्रेस्तकाय तांकां आपणावंक साध्य केल्ल्या साद्या कुलकारांक आनी कामगारांक फावो ती मजुरी दिवंक ना. तशें करूंक तांचें सुरातपण तांकां सोडिना. देखून जाकोब तांकां 17 सांगून म्हणटा, पळया तुमची शेतां लुवल्ल्या त्या वावराड्यांक तुमी फावो ती मजुरी दिनासतना अन्यायान तुमी ती दवरल्या, ती तुमचेर विरोध भोब मारता. पळया तुमची शेतां लुवल्ल्या त्या वावराड्यांची मजुरी तांकां तुमी दिनासतना अन्यायान ती तुमच्या लगीन ती दवरल्या, त्या देखून ती तुमचे विरोध बापाक भोब मारता अशें म्हणून. तर भावनो निबडिनो क्रिस्तांव जावन आमची चाल कशी आसचे. ह्या ग्रेस्तकाये थंय आमकां कचली दिस्त आसचे. मण्यांच्या बुकांत सांगले बरी, जावं दुबळी काय या जावं ग्रेस्तकाय म्हाका दिनाका देवा. म्हाका गरज आसा तें खाण मात्र दी, नांतर हांव दादोश जावन तुजो तिरस्कार करीन वा सर्वेस्पोर कोण म्हणून हांव विचारीन वा दुबळो जावन हांव चोरीन आनी म्हज्या देवाचें नांव हांव भस्ट करीन. देखून म्हाका ग्रेस्तकाय दिनाका, दुबळी काय दिनाका. साम पावलो न्हू म्हणली ती आपुरबायाचीं उतरां. तो म्हणालो हांव दुर्बळकायेन जिवंक की जाणा, ग्रेस्तकायेंत जिवंक की जाणा. सगळ्यांक आनी सर परिस्थितींनी सर परिगतींनी दादोश जिवंक की
उपाशी पडूंक की हांव शिकलां. म्हाका बळ दितेल्या सवें सर संगती हांव करूंक शकतां. तर आमचे हात दिवंक लांब करया आनी घेवंक मोटवे करया. आमी पिट्टासी ह्या सुराती हिमटे जावचे नाका, उदार मनाचे जाव्या, दिल्ल्यांत आमी घेतांव म्हणून उगडास दवरया. अशें करूंक तो सुसोमी आमकां सुमेस्तांक आदार दिवन दी म्हूण मौनपणी इगडी भर मागया. आमी बालका वंदन तुका बेसावांचे गाल वळय कुरपेस वेंगे तुझ्या सदा सांबाळ दवो बेसावांचे गाल वळय कुरपेस वेंगे तुझ्या सदा सांबाळ दवो Yeah.